सांगता मार्मुगांव हांगा केसीन कितें जालें एक्चुअली ऑर्डर आयल्या म्हणून ती आमी एक ते आमकां ते रिस्ट्रिक्ट केल्ले न्हय हय. तो एम एल ए संकल्प येवन ते थंय आमकां करपाक दिवना तो वाटो 4 वाटो म्हणजे 5वी एक वाट आसा ऑलरेडी आनी ते इल्लिगल लोक रावता सगळे सकयल तांणी एनक्रोचमेंट केला आनी ते आमच्या हितूंतल्यान ट्रेसपास करताले केबल चोरताले आनी कितें करताले सो आमी ते बंद करपाक केले तेन्ना तेणें सगळे येवन आमकां ऑब्स्ट्रक्ट बीन केले आनी बाकीचे कितें कितें भानगडी केल्यो केबलां काडून दिवंक ना आनी वाटो बंद करपाक दिवंक सो आमी एक FIR लॉन्च केल्लो हें केल्ली कंप्लेंट लॉन्च ती मागीर ते करना म्हणून आमी मागीर SP कडेन गेलो तो SP कांय करना ताका येता लॉ खबर ना ताणें कांय ऑर्डर बिर्डर पास करूंक ना 173(4) सो मागीर आमी हितून गेले GMFC वास्को कोर्टान आमकां बरें हें केलें आनी 4-5 हियरिंगांनी आमची ऑर्डर पास जाली आमचे हितून की FIR रजिस्टर जावपाचो आनी सो तांणी आतां तांकां पुलिसांक डायरेक्शन दिलां SP डायरेक्शन दिलां सावथाक की FIR रजिस्टर कर ते 4 जाण आनी कोण कोण आशिल्ले पळय तितल्यांचेरूय पळय सो आनी कितें ऑर्डर दिला सर हेजेर ते 4 जाण आनी कोण कोण आशिल्ले पळय कोणें कोणें ऑब्जेक्ट केला तितल्यांचेरूय FIR करचो म्हणून हें दिलां अंडर दॅट हें करप आनी आमचे पळय लॉस बीस जाला ताजेर आनी कितें सगळ्यांचेर FIR हें करचो म्हणून ऑर्डर दिल्या GMFC सो आतां FIR लॉन्च जातली जातली ओके